नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. हडफोड्या नायट क्लबाचे धनी आनी खाताकुच्याच्या घडणुकेचे मुखेल दुबावीत सौरभ आनी गौरव लुथ्रा ह्या दोगा भावांक दिल्लीच्यान गोंयांत मोपा हांगाच्या मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळार पुलिसांच्या खर देखरेखी खाला हाडले. विमानतळाची औपचारीकताय पुराय केल्या उपरांत तांकां शिवोली मुळाव्या भलायकी वैजकी तपासणी खातीर व्हेले आनी थंयच्यान तांकां उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत फुडल्या वैजकी चांचणे खातीर धाडल्या. वैजकी तपासणी उपरांत तांकां पुलिसांनी ताब्यांत घेवपा खातीर न्यायालयांत व्हरतले. हडफोड्यांत नायट क्लबाच्या उज्यांत 25 जाणांक मरण आयिल्लें. लुथ्रा भावांक हडफोड्या उज्याच्या प्रकरणांत रिमांड कारवाई खातीर म्हापसा न्यायालयीन दंडाधिकारी पयल्या वर्गाच्या न्यायालयांत व्हेले. ह्या वेळार लुथ्रा भावांची परत नव्यान वैजकी तपासणी करपाचो आदेश न्यायालयान दिला. गोंयांत देवल्या उपरांत थोड्याच वेळान छातीत दुखप आनी अस्वस्थताय जाणवल्या खातीर दोगां मदल्या एकल्यान न्यायालयांत सांगल्या उपरांत आतां भलायकीचे चांचणी खातीर आदेश न्यायालयान दिला. इतल्या मजगतीं पुलिसांनी 10 दीस ताब्यांत घेवपाची मागणी केल्ल्यान न्यायालयान लुथ्रा भावांक 5 दीस पुलिसांच्या ताब्यांत दवरल्या. हडफोडे हांगा जाल्ल्या उज्याच्या दुर्घटणे उपरांत पर्यटन वेवसायांत आशिल्लीं हॉटेलां आनी क्लब हांची तपासणी जिल्लो प्रशासनाच्या समितीन हातांत घेतिल्ली. काणकोण लागसारच्या काबदराम वाठारांत आशिल्ल्या एका रिसॉर्टांत सुरक्षेचे उपाय फावो त्या प्रमाणांत ना हें लक्षांत आयल्या उपरांत ह्या रिसॉर्टाक सील मारिल्लें. आतां ह्या रिसॉर्टांत CRZ आनी प्रदूशण नियंत्रण नेमाचो कसो कितें भंग केला हाची तपासणी करपा खातीर CRZ प्राधिकरण आनी प्रदूशण नियंत्रण मंडळाक जिल्लो प्रशासनान सांगलां. दक्षिण गोंयचे येणावळ विभागाचे उपजिल्लोधिकारी रोहन लोलयेकार हांणी CRZ प्राधिकरण आनी प्रदूशण नियंत्रण मंडळाच्या वांगडी सचिवांक पत्र बरोवन ही तपासणी करपाची विनवणी केल्या. ह्या रिसॉर्टान कितलो बेकायदेशीर विस्तार केला आनी त्या खातीर दर्यावेळ आनी पर्यावरणाचें कितलें लुकसाण जालां हाची पळोवणी करची अशें ह्या पत्रांत म्हळां. इतल्या मजगतीं दक्षिण गोंयांतलीं हॉटेलां आनी क्लब हांची सुरक्षा वेवस्थेची तपासणी करपा खातीर दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्नाक लिटस हांणी जी समिती नेमल्या त्या समितीन 30 वयर आस्थापनांची तपासणी केल्या आनी आपलो अहवाल सादर केला अशी माहिती दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. भारतीय नौदळ INS हंसा हांगा तांचे दुसरे MH-60R हेलिकॉप्टर स्क्वॉड्रन INAS 335 लॉन्च केलें. संरक्षण मंत्रालयान सांगलां की MH-60R हे सगळ्या हवामानांत दीस रात सक्षम हेलिकॉप्टर आसा जे पाणबुडी विरोधी झूज पृष्ठभाग विरोधी झूज सोद आनी बचाव वैजकीय निर्वासना खातीर डिझायन केलां. हे हेलिकॉप्टर पश्चिम दर्यादेगेर भारतीय नौदळाच्या अविभाज्य विमानचालन क्षमता मदीं लक्षणीय वाड करतले. नौदळ प्रमुख एडमिरल दिनेश त्रिपाठी हांणी ह्या वेळार सांगलें. Around us today, ladies and gentlemen, is more complex and contested than ever before. Shifting geopolitics, fast-moving technologies, and an expanding spectrum of threats from grey zone activities to supply chain disruptions at sea are shaping the new reality. SIR प्रक्रिये उपरांत मतदार वळेरीचो मसुदो वेंचणूक आयोगान उजवाडायला अशी माहिती मुखेल वेंचणूक अधिकारी संजय गोयल हांणी दिल्या. हे विशीं अदीक म्हायती दितना तांणी सांगलें की SIR प्रक्रिये उपरांत गोंयच्या वेंचणूक वळेरेंतल्यान 1,42,000 मतदारांची नांवां काडून उडयल्यात. जाल्यार 10.84 मतदारां कडल्यान म्हळ्यार सुमार 91.56% एम्युनरेशन फॉर्म एकठांय केल्ले. तातूंतले 72,471 जण स्थलांतरीत अनुपस्थित, 25,574 मरण पाविल्ले तशेंच 1,997 प्रतिकृत नोंदणी केल्ली मेळ्ळी. 16 डिसेंबर 2025 ते 15 जानेवारी 2026 ह्या काळात दाबे आनी हरकती काळात जर कोणाचें नांव ह्या मतदार वळेरींत सारकें करपाचें आसत जाल्यार अशा मतदाराक रितसर प्रक्रिये उपरांत तांचें नांव परतून वळेरींत घालपाक मेळटलें अशें मुखेल वेंचणूक अधिकारी संजय गोयल हांणी सांगलें. गोवा विद्यापीठान 18 ते 22 डिसेंबर मेरेन चेन्नईच्या वेल्स इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्सात जावपी AIUच्या अखिल भारतीय इंटर युनिव्हर्सिटी योगासनांत दादल्यांच्या सर्तींत वांटो घेवपा खातीर निवड केल्या. पंगडा खातीर किट वितरण आनी निरोप कार्यावळ हालींच गोंय विद्यापीठाच्या खेळा विभागात विद्यापीठाचे सहाय्यक बालाचंद्र जादर हांचे हाजिरीत जाली. ह्या सर्तींत आशिष पाल, रजनीश शर्मा, रफीक कर्डगी, मासूम अलाउद्दीन आनी सौरभ गोराई ह्या विद्यार्थी खेळगड्यांनी वांटो घेतला. जाल्यार ह्या विद्यार्थ्यांक चिन्मय जल्मी हांणी प्रशिक्षण दिलां. 69व्या राष्ट्रीय खेळा सर्तींनी गोंय राज्य पंगडाची निवड करपाक खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान आयज 18 डिसेंबराक सकाळीं 10 वरांचेर कांपाल पणजी हांगा निवड चांचणी आयोजीत केल्या. पणजे वेळीचे नोंद केल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 33.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 19.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें. हलके ते मध्यम प्रमाणात धुके पातळूळ येता अशें वेधशाळेन सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.